हांव आसा कोयंबतूर आसा आनी कोयंबतूर जॉन आनी तेजी ती फॅमिली आसा तेंच्यांनी म्हाका मुद्दम तुमकां खबर आसा गोंयान 7 वंडर वुमन हेतून म्हाका तेंच्यांनी अवॉर्ड दिल्लो। त्या वेळार गोंयकारांनी तांकां सांगलेले की तेंचे लोक जे आसलेले ते गोंयान भोंवताले आनी तेंच्यांनी विचारूंक सोदलेले की कोण हांगा सोशल वर्क बरें आसा। त्या वेळार तांकां लोकांनी आमच्या गोंयच्या मोटरसायकलकारांनी टॅक्सीकारांनी बसवाल्यान दुकानदार सगळ्यांनी न्ही तारा केरकराचें नांव सांगलें आनी तेन्ना तेंच्यांनी म्हाका 7 वंडर वुमन दिले। आतां जेन्ना तेंच्या हांगासर कोयंबतूर तेंची मिटींग जाली मदर तेरेसाच्या ग्रुपाच्या वांगडा मिटींग जाली तेंच्यांनी म्हाजें नांव सजेस्ट केलें आनी ते एवॉर्ड कसल्या मास्टरेट म्हणजे हो इतलो बरो एवॉर्ड दिला तेंच्यांनी म्हाका डॉक्टरेट एवॉर्ड हो आनी मदर तेरेसाच्या ग्रुपान आनी ऑस्ट्रेलियासून लोक येयले आनी त्या लोकांनी हेंच्यांनी ह्या जॉनाच्या फॅमिलीन जेन्ना म्हाजें नांव थंय सजेस्ट केलें म्हाका कळयलें तेंच्यांनी की तुका आमी डॉक्टरेट हे दिता म्हणून एवॉर्ड दिता म्हणून आनी हे दिल्लें आसा आनी तुमकां सांगता हांव चड खुशाल की म्हाका येदो व्हडलो एवॉर्ड आज हो म्हाका मेळ्ळा म्हणून। तुमकां खबर आसा न्ही गोंयान हांव सदांच लोकांक लागून आसा पूण हो एवॉर्ड हांव म्हणिना हो म्हाका लागून आसा हो गोंयकारांक लागून आसा। हो गोंयकारांनी जे म्हाज्या कामा बद्दल म्हाजी जी हांव जेन्ना जेन्ना खंय कोणाक लागून काम करता त्या वेळार लोकांनी जो म्हाका हेल्प केला ज्या लोकांनी म्हाका लागून वावरल्या म्हाका फुडारकाय दिला यूट्यूब फेसबूक इंस्टाग्रामाचेर सगळ्यांनी जो म्हाका फुडारकार दिला गोंयच्या गव्हर्मेंटांनी तशेंच लोकांनी सुद्दां बरे भशेन म्हाज्या कामाक तोखणाय केली आनी म्हजें काम बरें जालां आनी हेकाच लागून म्हाका गोंयकारांक लागून आनी हे गोंयकारांक लागून हे म्हाका मेळिल्लें आसा। तुमचे सगळ्यांचे उपकार हांव कशेंच फेडचें ना। हांव सदांच गोंयकारांक लागून आसतलें आनी गोंयकारांक लागून काम करतलें। हो एवॉर्ड हांव चिंत्ता हो गोंयांक लागून मेळिल्लो आसा। मदर तेरेसाचो हो एवॉर्ड डॉक्टरेट हो एवॉर्ड म्हणजे आतां म्हाका डॉक्टर तारा केरकर अशें लावपाक हरकत ना अशें तेंचें म्हणणें आसा पण हांव तुमकां सांगता हांव सदांच तुमकां लागून तारा रावतलें आनी ताराच उरतलें। आतां रडटा तुमकां सांगता पूण म्हाका खूब सगळें सांगपाचें आसा। गोंयान हांव जेन्ना येतलें तेन्ना तुमकां हांव सगळें जायती बरी बातमी दितलें। सद्या हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा गोंयकारांक तुमकां लागून आज गोंयकारांक लागून हो म्हाका एवॉर्ड मेळिल्लो आसा आनी थँक्यू हांव जॉन आनी तेज्या फॅमिलीक म्हणटा कित्याक तेंच्यांनी म्हाजी कामाची तोखणाय तेंच्या कमिटीन ऑस्ट्रेलियाच्या कमिटी जी आसली तेतून म्हाजें नांव एड केलें आनी म्हाका व्हडलो येदो व्हडलो आदार म्हाज्या गोंयकारांक लागून दिलो। मनानसून हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा। थँक्यू व्हेरी मच। तुमकां खबर आसा म्हाजी फॅमिली म्हाजो जावय म्हाजी चेडूं म्हाजो चेडो म्हाजो तुजो घरकार ह्या सगळ्यांचो बी म्हाका तितलोच आदार आसा। तुमी जाणा तांकां सगळें घरा कडेन सगळें करून म्हाका भायर सरचें पडटा। म्हाका कितली अडचण जाता म्हाका लोकांक लागून काम करतना एक वेळार हांव घरा कडेन लेट पावता पण म्हाका सगळे जाण सपोर्ट करतात। म्हाजे फ्रेंड तशे जायते फ्रेंड आसात म्हाजे रिपोर्टर्स आसा गोंयान रिपोर्टर म्हाजे फ्रेंड आसा जो म्हाजे क्लोज फ्रेंड आसा तांकां सगळ्यांक हांव तुमकां सांगता हांव व्हडल्या खुशेन तांकां हांव तेंचे सगळ्यांचे मनानसून तांकां थँक्यू म्हणटा हांव कित्याक ते सगळे गोंयचे रिपोर्टर जावं म्हाजी फॅमिली जावं म्हाजे फ्रेंड हे सगळे नासलेले जाल्यार जॉन म्हाका ह्यो एवॉर्ड दिवंक पावचो नासलो कित्याक हांव जितली तोखणाय तुमची करतली तितली तोखणाय म्हाजी तुमी केल्ली आसा आनी म्हाका फुडार दिल्लो आसा म्हाका बरे भशेन आनी आज हो डॉक्टरी एवॉर्ड म्हाका मदर तेरेसाचो मेळ्ळा। हांव चड आनी चड खुशाल तुमकां सगळ्यांक देवा कडेन आर्गान मागता हांव की तुमकां सदांच देवान बरें करचें आनी तुमी सदांच म्हज्या कामाक अशीच तोखणाय करची। जय गोवा।